आमी बागी मनीस गोंसो एक कण तुया पेटेन बळो कण बांदून दवर कितली पिलां काडटा पळय आमकां जायती देणी आसा त्या देण्या पैकी वर्तीन देणे खंयचे सांगा पळय तुमी आमची ग्रेस काय ओडगी देवाची ग्रेस काय ओड क्रिस्तई मुगाच्या भावनो आणि भयणीनो बाळका जेजूक मान करूंक ताचे लागची बेसांव मागोवन घेवंक एक कुटांब तसे आमी संगता मेळ्ळे हांव आनी जेजू सांगता खंय दोग या ते संगता मेळोवन बापा लागीं मागतात तांकां खंडीत जावन बाप आयकतलो म्हूण तर दोग आनी तेग न्हय तिनशी चारशी पांयशी लोक आमी ह्या मिसा वेळार आसा चडच आसा तर देव आमच्या मागण्या आयकणा गे तर आमची त्या सा बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी दवरया आमच्या खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या काळजाच्या आशे खातीर मागया आमी प्रत्येक जाण आय सी यूंत वळवळच्या दोगां मनशां खातीर आयच्या वाचपांनी आमकां बरी लेसांव मेळटात पयस पुस्तक सांगता जो कोण थोड्यांच ओमता तो थोड्यांच लुंवता जो कोण दराळ ओमता तो दराळ लुंवता कसली सभेत उतरां ही आनी उपरांत सांपावल सांगता देखून उदार मनान दिवंक तुमी प्रयत्न करा संतोशान आमोर पिके हाशान आसन तुमी एकामेकां सहाय करा तुमी उदार म्हण दाखयतना तुमच्या छाती प्रमाणे तुमी दाखयतात पूण देव तुमकां इनाम दिताना देवाच्या छाती प्रमाणे देव दिता आमची सकत छाती आमची ग्रेस काय ओडगी देवाची ग्रेस काय ओड खंडीत जावन हजारांच्या हजार वांट्यांनी देवाची ग्रेस काय ओड जावन आसा तर आमी शानेन जाय जय देवान दिल्ली देणी जायती आमकां आसात खंयच्या मापान गरजेवंतान ती वांटून घेवची उदार म्हूण दाखोवचें तांचें तें बरें म्हूण दाखोवचें हो जावन आसा आमचो कातोली कायदो देवाक आमी अर्घां दिवया हें आयकल्या उपरांत आमी एकाच ताळ्यान गायन केलें दाया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी आतां आमी गायन केलें दाया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी तुमी उसने दितात तुमी एकामेकां सहाय करतात बागी मनशां जावन आसात तुमी आमी बागी मनशां जावन आसात भाव भयणीनो देवाचें उतर आमी इतल्या पोटी आयकात हांव म्हूण आमचे भाव अणभव ते अकतलीक कितल्या पोटी आयकतात आमी बागी मनीस कॉन्सेक्रार केल्ले मनीस देवाचे भुरगीं पवित्रत्म्याचे मनीस जावन आसा आमी देवाक आमी अर्घां दिवया आतां हें समजून घेजय जाल्यार पवित्र पुस्तकाचेर परतोर आमी नदर घालूंक जाय पडटा जुदे कुळी ओळवळताली आसिरेच्या बाबिलोनाच्या मेडसाच्या आनीक दुसऱ्या पर्सियाच्या रायांकाल ओळवळताली कश्ट जाताली दुबळ्यांक ते दणचीताले अनाथांक कश्ट दिताले जीवशी मारताले असल्या संदर्भात ती बोब मारतात केदना आमकां सुटका मेळटा काय म्हणून सर्वेस्परा देवा केदना आमकां तूं सुटका दिताय की म्हणून तेदना जाली दानियल प्रोफेताचे प्रवादपण मनशा पुतान अंतराळार कुपांचेर बसून देवणेचो हांवें पळयलो आनी जंय देवंतो जालो आनी मनशां समाधान हाडलें थंय जावन आयच्या वांजलाचीं उतरां हांव तुका अर्घां दिता बापा म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त कित्याक तुवें म्हाका तुवें व्हडवी गाय दिली यू हॅव ग्लोरिफायड मी सर्वेस्परा देवा बापा हांव तुका अर्घां दिता कित्याक तुवें म्हाका व्हडवी गाय दिली
हे आयकल्ले जुदेव ताच्या भोंवतणी आसले भोव संतोश पावतात. कश्ट जाल्यार री आतां देवाचे उतार आयले नंग्याच्या तोंडांत जावन आमकां सुटका मेळटली, आमकां व्हडवीगाय मेळटली वस्त जावन आसा म्हणून प्रभात प्रफेत. पूण जेजू क्रिस्तान सांगलेलें कितें आनी ताणें समजलें कितें, मनशाची व्हडवीगाय कितें जावन आसा, आसिरियाच्या बाबिलोनाच्या पर्सियाच्या रायांक सोलवण तांचे वयर जैत व्हरून आम पापणाचेंचो राजवट बांदोवणाची व्हडवीगाय जाता तितली ग्रेस्तकाय पूण जावन आनी कितें करन आपणाचे गर्व अहंकार भायर दाखोवचे व्हडवीगाय. पूण क्रिस्ताची व्हडवीगाय कितें जावन आसा, गोवांचो एक कण मातयेन पडून तो कुसुरल्या शिवाय एकोडोच उरता, एकोच उरता. गोवांचो एक कण तुज्या पेटेन बरो कण बांदून दवर, कितलीं पिलां काडटा पळय तसोच उरता. जर तर तो मातयेन घालून उदक घालची तर जाल्यार एक कण तो शंबर कण जाता, शंबर कण आसले ते हजार कण जातात. गोवांचो एक कण मातयेन पडून मेल्ल्या शिवाय तो रोकडोच एकोडोच उरता. जर तर तो मेलो शंबर वांट्यांनी हजार वांट्यांनी जायत तो येतेच फळ दिता. कितें जावन आसा हें सांग अर्थ. हांव तुका अर्घां दिता बापा, कित्याक तुज्या पुताक तुवें महिमेवंत केलो. कितें महिमेवंत? ते जुदेव कितें चिंतले, वो आतां आमकां बचाव करता. रोमांक आसिरियाच्या लोकांक बाबिलोनाच्या लोकांक सोलवयता, आमकां सिंहासनाचे बसयता म्हूण. तुमी कितें म्हणटा? वय सिंहासनाचे बसयता, कुर्साचे सिंहासन. जर तर आपणाचीच व्हडवीगाय जोडच्या खातीर हांव अहंकारान दुसऱ्यांक कश्ट दिता, म्हजीच व्हडवीगाय दाखयता तर जाल्यार तूं मरच्या आदींच तुका सकळी विसरतात. मेल्या उपरांत तूं ह्या संवसारांत आसलोय म्हणल्यार कोणूच नेना. वय न्हय तें तुमी पळयनात गी? आपणाचीं भुरगीं समेत ताका वळखनात आपणाचो बापूय कोण म्हणून. दीस रात तो घडलो, वावंड काडली भुरग्यां खातीर, वावंड काडली आनी सुवार्थपणान तो जियेलो. दुसऱ्यांचे ताका पळोवन वचून येतले, देवाकय भियेनातलो, मनशाकय भियेनातलो. तो मोरच्या आदींचो मरता, ताका पुरच्या आदींचो तो मरता. आनी तो मेल्या उपरांत ह्या संवसारांत आसलो म्हणून ताची बायली वळखना, भुरगीं वळखना. ही जावन आसा परिस्थिती. ताच्या बदलाक तुमी कितें करतात तें, तुमचें कुटुंब सांबाळचे खातीर दीस रात वावुरतात, देव भिरांतीन जियेतात, भुरग्यांक शिकाप दितात, तांकां देव भिरांतीन वागयतात, कुटुंब शाबितायेन वाडयतात. तो तुमी जावन आसात गोवांचो तो कण. दीस वेता वेता ती वात मोटवी जावन येता, वात मोटवी जावन येता. मोटवी जाल्यार उजवाड दिता आनी एका घडये ती वात पालवता. ती जावन आसा आमची जिणे. दुसऱ्यां खातीर आमी जियेतना आमची जिणी दुसऱ्यांक भेटयली जिणी जावन आसा संवसाराचो उजवाड. भाव भयणीनो, ह्या वातीचेर हांव हात दवरून जाल्यार उजवाड मेळना. म्हजो हाती उलपाता, वाती पालवता. जर तर ती वात पेटोवन आसा तर जाल्यार सगळ्यांक उजवाड मेळटा. पूण वात ल्हान ल्हान आनी ल्हान जाता आनी कडेक बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपसून दिता म्हणटा ती वात पालवता. आनी क्रिस्तान केल्लें कितें? टेन्स. मोरयेन केल्लें कितें? टेन्स. तानोरेसान केल्लें कितें? टेन्स. जर तर आज संवसारांत कोणाचो उडास आमकां आसा तर जाल्यार महाव्यक्तींचो. न्हय कित्याक ते ग्रेस्त आसले, न्हय कित्याक आपूण व्हड म्हूण दाखयताले, न्हय आपणाचे बाडाय उलयताले, बगार पेल्यां खातीर ते जियेताले. गांधी ह्या आमच्या भारता खातीर जियेलो, आपणाच्या रगांत वयले
आ सगळा सगळो संसार मांडता. सान फ्रांसिसावेर क्रिस्त खातीर दीस रात तो वावुरलो. तो पॅरिसांत शिकोवन आसलो, व्हडल्या कामार ताका वस येत आसले, जायते जोड येत आसले, पूण हें कळ कन कितें फायदो? हांवें दुसऱ्यां खातीर क्रिस्त खातीर वांजल फोरगळ करचें म्हूण निशेव करता आनी भारताक वेता आनी जायते वावुरता. मरताना कोणी सुनातली ताका मंत्रांच्या कुटुंबाचो भोवबुदवंत मनीस मेल्या उपरांत पुरो ताका पोंडू येनातलो. आज 500 वर्सां जालीं आजुनी सांत फ्रांसिसावेर जियेता. ताच्या सांगात आसले जायते हजारांचे हजार मनीस कोणाक तांची वळख आसा? तर आज आमचे जिणे उरता कितें म्हणलें सवाल. भाव भयणी न्हू, देवान आमकां जायती दिणें दिल्यांत कुडीची, मोतीची, आत्म्याची, स्पिरिटाची जायती देणी आमकां दिल्यान ग्रेस काय आनी शिकोवण सगळें आसा. ही आमी कशी उपयोग सुची? आमच्या जाता जातलें म्हाका येवं दी, म्हाकाच येवं दी म्हूण हांवें चिंतचें गी. चिंतलें जाल्यार की देणी पावल वतात आमी न पय जाता. ताच्या बदलाक की तो कोण तो दराळ मापान वमता, दराळ मापान लोमता, दराळ मापान वमता, हजारांच्या हजार वाटेंनी तो लोमता. ही आमकां दिसना गे. गांधीची जिणी पळया, फ्रांसीस सावराची जिणी पळया, सान लॉरेंसाची जिणी पळया. वय भाव भयणी न्हू, आमकां जायती देणी आसात. ह्या देण्या पैकी वर्तें देणे खंयचें सांगा पळया तुमी? ह्या देण्या पैकी आमकां दिल्ल्या देण्या पैकी वर्तें देणे खंयचें जावन आसा? आमचें जिवीत, आवर लायफ, आमचे थंय कितें देणे जावं पयशे जावं आस्त जावं शिकप आसलेले वेळार आमचें चिंताप कळ्ळें, तें लिपोवन दवरचें कळचें पंद या शाणेपण आसा तर जाल्यार हें देणे कशें उपयसचें गी म्हूण. आदीं पयशे वंटीन बुराक करून थंय ती लिपोवन दवरताले खंय, तशें गेल्यार पिशेपण. आमचे थंय देणी आसल्यार ती उपयसची कशी, ती वाडोवची कशी गी म्हूण. तर वाडोवची रीत कसली जावन आसा? आमचें वर्तन जिणे देणें जावन आसा. आमचें जिवीत, आमचें जिवीत दिसान दीस वाडोवन येवंक जाय, फुलोवन येवंक जाय, फळां बरी जावंक जाय, सुकण आनी संवसाराच्या लोकांक उजवाड मेळोवंक जाय. आतां तुजेर सुतून दीस घाल भयणी भावा. तुज्या जिवितांत हांव दुसऱ्यांक उजवाड येता गी, संतोश येता गी, समाधान येता गी. तूं आसाय म्हूण तांकां बरें भोगता गी, तुज्या बायलेक, तुज्या घोवाक तशें भोगता गी, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या आवय बापायक तशें भोगता गी. जर तर तशें भोगना जाल्यार तूं आनी हांव वाचून कितें फायदो? पात्राच्या की आमी कितें विशय जावन आसा? हांव वय हें सत आमकां दिसता. हें सत पयलें आसा वाचपांत आनी वांजेलांत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त संप्या उतरांनी आमकां शिकयता. हें सगळें शिकोवण जाल्या उपरांत दिस्त घालया आमी त्या कुर्साचेर. गोवांचो खन मातयेन पडून मेल्ल्या शिवाय तो एकडोच रावता. मेलो जाल्यार किरलाता, वाडटा, फळां दिता, यथेश फळां दितात. तशें जाल्यान जेजू क्रिस्त सांगलें रोमाच्या शेतापातीन, तूं गलिलेयान तुका नास हांव करतलो म्हूण. कोण नासलो? जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावी 2 बिलियाचे के आसड आसात. कित्याक? तो स्वार्थ जावन आसलो म्हूण गे. निस्वार्थपणान आपणाच्या जिनियेचो ताणें सॅक्रिफीस केलो. तशें तुमी सॅक्रिफीस करीजे म्हूण हांव सांगना. तुमच्या कुटुंबा भितर घोव बायले मोदें, आवय बापाय भुरग्या मोदें, तुमच्या समाजी मोदें एकामेकाक संतोश हाडूंक प्रयत्न करा. आमचें ध्यान जावंक जाय सकाळीं उठलेल्या बरा सर्वेस परा देवा,
आज उज वाट पळोवचे बाग तुवें म्हाका दिले हांव ना फावो तुज्या खुशोबपणे जीव म्हाका कोरपा दी आनी तुज्या परमानंस ह्या संवसाराचो उजवाड हांवें जायचें कर तुका जावन दी महिमा दुसऱ्या मेळोवन दी संतोस आमेन.